म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, गेले ते शुक्राराक म्हणजे पोच्च्या न्हय आनी एक शुक्राराक आमी नियाळ केल्लो लग्ना वयर लग्नीक संस्कार आनी हातून आमी पळयलें लग्नीक संस्कार चड म्हत्वाचो. देवानूच तो घडलो, देवानूच त्या संस्काराचेर आपलो आशिर्वाद घालो आनी ह्या संस्कारा उदेशी आमी आमचे कुटुंब घडोवन हाडटा हो विशय आयच्या दिसा आमी नियाळ करुया. खंयच्याय मनशा लागीं विचारलें जाल्यार, बाबा रे ओ बाय, तुजो लग्न जावचो हेतू कितें? आनीक ती म्हणटली, आमी लग्न जाता आमचो कुटुंब घडोवन हाडूंक. जेन्ना एक चेडूं चेडो मोगान पडूंक येवचितात तेन्ना ओ मोगान पडटात तेन्ना आनी मोगान पडटत ती लग्न जावंक येवचितात तेन्ना तांचो जिविताचो मुख्य आंच हो आमी म्हणुयात हेतू जावन आसा कुटुंब घडोवन हाडचो. तर आमी जायते फावटी इंग्लीश भाशेन फॅमिली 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 म्हणटा. ही फॅमिली कितें काय? हो कुटुंब कितें काय? कुटुंब म्हणल्यार घोराबो म्हणल्यार ह्यो 4 घोराच्यो वण्ट्यो काय? ह्या 4 घोराचे वण्टेक घोराबो म्हणटात काय? ना. ह्या 4 घोराच्या वण्टी भितर रावतल्या मनशाक तांकां म्हणटात घोराबो. जावं दी आवय बापूय भुरगीं आनीक तांच्या सांगाता आसलीं जाणटीं. आनीक हें सोंपोन जावन आसा प्रत्येक लग्न जाल्ल्या घोव बायलांचें आपलो कुटुंब बांदून हाडूंक. आनी हें कुटुंब बांदून हाडप जावन आसा देवाची येवजण. कित्याक सगली फामील ह्या देवाचे येवजणे प्रमाणे घडोवन येता. आनी ह्या कुटुंबा उदेशी, ह्या कुटुंबाच्या उदाहरणा उदेशी देव दाखोवन दिता आपूण संवसाराचो मोग कोत्ता आनीक आपलें काम कार्य मनशाक दिल्लें कार्य कुटुंब बांदून हाडचें कार्य मुखार तो व्हरता ह्या कुटुंबा उदेशी. आनी त्या देखून हो कुटुंब बांदलेलो आसा घोव बायलांचेर. आनी हीं दोगांय आपलें जिवीत सांगाताक सारूंक, आपलें जिवीत एकामेकाच्या मोगान ते सारूंक, तांच्या मदें आसलो एकवट वाडोवंक आनी चडोवंक, तशेंच तांच्या सुखान दुखान वांटो घेवंक आनी हें तांचें कुटुंबीक जिवीत सांगाताक तें सारूंक आनीक सांगाताकूच तें जियोंक आपली येवजण ती मुखार व्हरतात. आनी ही येवजण मुखार वतना ह्या कुटुंबांत तोच देव तांच्या भितर जियेता, तांच्या कुटुंबांत तो जियेता, तांच्या सोबें आसा. आनी हो कुटुंब घडोवन हाडप म्हणल्यार आवय बापायक भाव भयणाक भुरग्यांकूच फायदो न्हय. कित्याक हें कुटुंब जावन आसा मंदीर देवाचें. ह्या कुटुंबांत आख्टें जिविताचें मुखार वता. ह्या कुटुंब जावन आसा देवाक भेटयलेलें मंदीर. कुटुंब जावन आसा एक स्पिरिच्युअल सोसायटी म्हणचें आत्मीक जिवीत. आनी त्या देखून हाका लागून कुटुंब जावन आसा मुळावी इगोर्ज. ह्या मुळावे इगोर्जेंत कुटुंब जियेता. कित्याक जेन्ना आवय बापूय भुरग्याक बावतिजम दिवंक चिंततात तेन्ना ही मुळावी इगोर्ज आपलो भावार्थ जो तांच्या सोबें आसलो, आवय बापाय सोबें आसलो तो भावार्थ आपल्या भुरग्यांक ती दिवंक मुखार सोदतात. आनी ह्या मुळावे इगोर्जेंत
भावार्थ सुरू जाता. भावार्थान ती शियेतात, भावार्थ ती कुटुंबांत वाडयतात आनी अशें भावार्थानूच आपलें जिवीत ती सारतात. आनी त्या देखून ह्या पयल्या भावार्थाक लागून हो कुटुंब जावन आसा पयली इगोर्ज माता. आनी त्या देखून ह्या इगोर्ज मातेंत देव आपूण वस्ती कोत्ता. आनीक ह्या कुटुंबांतल्यानूच देव आपोवणी उत्पन्न जातात. देव आपोवणी मुखार सरतात. आनी त्या देखून हो कुटुंब घडोवन हाडप जावन आसा देवाची येवजण. देवानूच तें घडलें आनी देवानूच तें मुखार व्हेलें. आनी त्या देखून हो कुटुंब बांदतना थोड्यो वस्तू चड गरजेच्यो. ताका आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन कॅरेक्टरिस्टिक्स, ताचे मुख्य अंश. आनी पयलो कॅरेक्टरिस्टिक्स ओ मुख्य अंश आमी जो म्हणटा, कुटुंब जेजूचेर बांदून हाडूंक जाय. आनी त्या देखून जेजू ह्या कुटुंबांत पयलो आसूंक जाय. जेजू सदां काल ह्या कुटुंबांत आसूंक जाय. कित्याक जेजू जावन आसा वडील ह्या कुटुंबाचो. आनीक हें कुटुंबीक जिवीत ह्या जेजू भोंवतणी तें भोंवत आसता. तो जावन आसा एक सोयरो, पोळे नासलो, दिसो नासलो सोयरो आमच्या मोदें. आनी त्या देखून ह्या कुटुंबांत जेजूक सदां काल स्वागत दिवंक जाय. ह्या कुटुंबांत सदां काल जेजूक आमच्या मोदें दवरूंक जाय. जशें एमावसाक वेताले त्या अपोस्तलांनी दिसांनी जेजूक म्हणलें, आमच्या मोदें राव, आमच्या मोदें राव. कुटुंबांनी तशें जेजूक म्हणूंक जाय, आमच्या मोदें तूं राव, आमच्या सोबें तूं राव. कित्याक तोच जावन आसा घडणार ह्या कुटुंबीक जिविताचो. तोच जावन आसा उजवाड ह्या कुटुंबीक जिविताचो. आनी त्या देखून जेजू जावंक जाय आमच्या कुटुंबाचो माज आनी केंद्र. आनी त्या देखून कुटुंबांनी वगेपणान जेजू कितें सांगता तें आयकूंक चड गरजेचें. जशें हांवें म्हळां, जेजू जावन आसा माज आनी केंद्र. जेजू जावन आसा मस्तक ह्या कुटुंबाचें. आनी मस्तक कुटुंबाचें म्हणटच हो कुटुंब जावन आसा ताचे सांदे. आनी त्या देखून ह्या कुटुंबांनी जेजूक चिटकून रावचें चड गरजेचें. जेजू सांगाताक आसूंक जाय. जेजूक आमच्या कुटुंबांनी आपोवंक जाय. आनी आमचें जिवीत हांव परत म्हणटा, कुटुंबीक जिवीत ह्या जेजूच्या भोंवतणी घुंवक जाय. आनी जेन्ना आमचो कुटुंब वो आमच्या कुटुंबांत तो माज आनी केंद्र, तेन्ना आमचो कुटुंब पवित्र कुटुंब जावंक तो पावतलो. आमचो कुटुंब बागेवनपणाचे वाटेर तो चलतलो. आनी त्या देखून जेजू ओ कुटुंबीक जिवीत, ओ कुटुंबीक जिवितांत जेजू आसूंकूच जाय. जेजू आसूंकूच जाय. जेजूक आमी आपोवंक जाय. दुसरें मुख्य गरजेचें, दुसरो कॅरेक्टरिस्टीक आमी म्हणटा, दुसरो मुख्य हेतू कुटुंबाचो जावन आसा कुशालकाय. कुशालकाय कुटुंबांत चड गरजेची. आनी जेन्ना हो कुटुंब जेजूक आपल्या जिविताचो माज आनी केंद्र कोत्ता तेन्ना ह्या कुटुंबांत कुशालकाय वसता. कुटुंबीक जिवितांत जायते फावटी वादळ मोळ उप्रासता. आनी जेन्ना वादळ मोळ उप्रासता तेन्ना कुटुंबीक जिवितांत
असली कुशालकाय नाटाक जावं नये. असली कुशालकाय तशीच आसूंक जाय. कित्याक जेजू तर आमच्या कुटुंबांत आसा जाल्यार जेजूची कुशालकाय आमच्या सोबे आसतली. कित्याक जेजू सदांच कुशालकायेन बोल्लोलो. ताचे सोबे हें तें नासलें. सदांच ताचें तोंड हांसतें मुखामोळ आसलें. हांसतो जेजू तो आसलो. कित्याक ताचे सोबे ही कुशालकाय खरी कुशालकाय आसली. आनी त्या देखून ही खरी कुशालकाय गो बायलां मदें पयली आसूंक जाय. सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत हांव तुका मरो पर्यान विस्वाशी रावतलीं. कुशालकायेन सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत दोगांयनी गो बायलांनी सदां काल कुशाल रावंक जाय. आनी जेन्ना तुमी कुशाल रावतात तेन्ना तुमचीं भुरगीं कुशाल जातलीं. आनी ही कुशालकाय येतली केन्ना जायत जेन्ना जेजू तुमच्या जिविताचो ओ कुटुंबाचो माज आनी केंद्र जाता तेन्ना. कित्याक खरी कुशालकाय पयशे दिना, दान दौलत दिना, तुजे लागीं भांगार शिंगार आसलें ताचे उद्देशी तुका कुशालकाय मेळना. खरी कुशालकाय तुका मेळटा जेजू उद्देशी. आनी त्या देखून ही खरी कुशालकाय येतली आमच्या जेजू उद्देशी. कसलेंय वायट विगोण येवं, कितेंय आमच्या मदें घडों, पूण आमी कुशालकायेन भरलेलो कुटुंब म्हूण दुसऱ्यांक दाखोवंक जाय. अडचण्यो आसतात, दूख आसता, हें आमच्या जिविताच्या बरोबर तें चलता. पूण तें आसा म्हूण म्हजें तोंड काळें करूं. क्रिस्तांव जिवितांत तोंड काळें ना. क्रिस्तांव जिवितांत सदांच कुशालकायेन भरलेलें तोंड. आनी हें तोंड आमच्या कुटुंबांत जावंक जाय. कित्याक हांव म्हणटा सायब, जितली कुटुंबांत कुशालकाय आसता तितली कुशालकाय वो कुटुंब आपल्या शेत सामाऱ्यांत आपल्या वाड्यांत वांटूंक तो भोंवता. जर तर कुशालकाय ना, सदांच झगडून मोतात जाल्यार गो बायलां सदांच झगडटात, सदांच एकामेकाक मार फार करून जियेतात जाल्यार ह्या कुटुंबांत केन्नाच कुशालकाय आसची ना. ना म्हूण आपली कुशालकाय दुसऱ्यांक दिवंक ती पावची नात. आनी जेन्ना तांच्या भितर कुशालकाय ना, तांचो कुटुंब वो कुशाल जावंक पावचो ना. कित्याक क्रिस्तांव जिवीत कुशालकायेचें जिवीत. आनी जाचे लागीं जेजू आसा तो सदांच कुशालकायेन भरलेलो मनीस. तर म्हज्या भावा भयणांनो, ही खरी कुशालकाय आमच्या मदें आसूंक परत हांव म्हणटा, परतून परतून हांव म्हणटलों आनी परत हांव म्हणटा, जेजू आमच्या मदें आसूंक जाय. तिसरो खांबो वो तिसरो मुख्य आंच हेतू आमी म्हणटा तो जावन आसा क्रिस्ती गोराब्यांत सदांच शिस्त आसूंक जाय. आनी त्या देखून पयल्या कोरिंतांक सा पावलो बरोवन हावेसर 14:23 तातूंत तो म्हणटा, कित्याक देव गडबडेचो देव न्हय पूण शांती समाधानाचो देव. देव गडबड करिना. देव गडबडो न्हय. संवसार रचतना सिस्टमॅटीक संवसार ताणें रचलो. सगल्यो वस्तू त्या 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 जाग्यार घातल्यो. गडबड करूंक ना. मनशाकूय रचतना गडबड ताणें करूंक ना. सारको सिस्टीन त्या मनशाक ताणें रचलो. आनी तोच देव जशें हांवें म्हणलां आमच्या कुटुंबाचो माज आनी केंद्र. आनीक आमच्या कुटुंबाचो तो माज आनी केंद्र म्हणटोच आमच्या गोराब्यांत ही शिस्त आसूंक जाय. आनी त्या देखून ह्या कुटुंबांत रावतल्यांनी आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक घेवन आपल्या कुटुंबीक जिविताची चवकशी करूंक जाय. कशें जालां आमचें,
कुटुंबीक जिवीत कशें चलता, कितें घडटा, खंयसर आमी चुकल्या हाचे वयर लक्ष घालूंक जाय. ताच्या उपरांत जर तर जेजू तुज्या कुटुंबाचो माज आनी केंद्र, तुज्या कुटुंबांत देव कृपा वतली. ही देव कृपा जावन आसा आमी म्हणटा वखद ह्या कुटुंबाक. कित्याक जायते फावटी ह्या कुटुंबांत वादळ मोळ जाता, वाद विवाद जाता तेन्ना ही कृपा हें वखद कुटुंबाचेर ती ओतता. आनी हें वखद ओतल्या उपरांत, ही कृपा ओतल्या उपरांत जो गावो जाल्लो तो गावो पेकोन कुटुंब नव्यान भरून येता. जशें एक मनीस रेतेर कोत्तच आपलें जिवीत बदलता तेच भाशेन जेन्ना जेजू तुज्या जिविताचो, तुज्या कुटुंबाचो माज आनी केंद्र, तुज्या कुटुंबांत ही देवाची कृपा वसता आनी ही कृपा तुजेर वतून, तुज्या कुटुंबां जिविताचेर वतून तुज्या सोबें गायल्लें कुटुंबीक जिवीत समाधान जावंक पावता. चवथो हेतू ह्या कुटुंबाचो जावन आसा कुटुंब म्हणल्यार सेवा दिवचो. जर तर कुटुंब तुज्या ओ जेजू तुज्या कुटुंबाचो माज आनी केंद्र आनी तुज्या घरांत ही सेवा तर चलता जाल्यार एकामेकाक मानान मोगान लेखून, खालतीकायेन चलोवन, दयाळपणान चलोवन हो कुटुंब मुखार वतलो. आनी हें चड गरजेचें घोव बायलांनी. जेन्ना घोव बायलां ही सेवा दितात तेन्ना, कुटुंबीक जिविताची सेवा दितात तेन्ना आपूण चाकर कसो म्हूण समजूंक जाय. हांव व्हडलो न्हय, हांव धोनी न्हय, बायल दाव्या पांयांची वाण अशें म्हणून न्हय. दोगांयकूय मान आनी रेस्पेद दिवंक जाय. घोवान बायलेक रेस्पेद दिवंक जाय आनी बायलेन घोवाक रेस्पेद दिवंक जाय. आनी जेन्ना तीं एकामेकाक रेस्पेद दितात तेन्ना जातात जेजू भाशेन चाकर. जेजून कितें केलें जायत, गुरू म्हणटाले ताका, निमाणें जेवणार आपलें आंग वस्त्र काडून आपले शिसांचे पांय ताणें धुले आनी आपूण चाकर म्हूण ताणें दुसऱ्यांक दाखोवन दिलें. आनी जेन्ना ह्या कुटुंबीक जिवितांत ही सेवा वचता तेन्ना, ही कुटुंबीक जिवितांत ही सेवा तुमी एकामेकाक दिता तेन्ना तुमचीं भुरगीं सेवेचीं भुरगीं जावंक पावतलीं. कित्याक आवय बापूय जावन आसा उदको बूक आपल्या भुरग्यांक शिकूंक. हांव म्हणयत उदको पुस्तक ओपन बूक आपल्या भुरग्यांक ही दोतोन शिकूंक. कसली दोतोन? सेवेची दोतोन, सेवा दिवची दोतोन, सेवा दिवन आपलें क्रिस्ती जिवीत मुखार व्हरचें दोतोन आवय बापाय कडल्यान ही भुरगीं शिकतात. आनी त्या देखून आवयन बापायन, घोव बायलांनी एकामेकाची सेवा करची. हो कुटुंब मुखार वतलो जाल्यार ह्या कुटुंबाक 3 खांबे आसात. हो कुटुंब भाग्यवंत कोत्तलो जाल्यार, ह्या नाजारेच्या कुटुंबा भाशेन कोत्तलो जाल्यार ह्या कुटुंबाक 3 खांबे आसात. आनी हे 3 खांबे जावन आसात. पयलो मोग. मोग जावन आसा बुन्याद कुटुंबाची. घोव आनी बायलेन एकामेकाच्या मोगान जिवंक जाय. आनी जेन्ना ती एकामेकाच्या मोगान जियेतात तेन्ना तांच्या मदें वाद विवाद भेदभाव आसचो ना. कित्याक मोग सगळें दामून दवरता. मोगाक कुसडेपण ना, मोग आदाव दवरिना, मोग आपलेपण सोदिना. आनी जेन्ना मोग वचता तेन्ना, ह्या कुटुंबांत मोग वचता तेन्ना आपलेपण विसरून, जशें हांवें म्हळां, एकामेकाची सेवा ती कोत्ता. कित्याक मोग सगळें जिखून दवरता. मोग सगळें बोगशिता.
मोग दाव दवरिना. ताणें म्हाका अशें केलें, त्या दीस ताणें म्हाका अशें म्हणलें, ताणें म्हाका तशें म्हणलें. मोग राग दवरिना. आनी त्या देखून मुख्य गरजेची वस्त कुटुंबांत जावन आसा मोग. आनी हो मोग गो बायलां मदें आसलो मोग तांणी आपल्या भुरग्यांक सवें वांटूंक जाय. जर तर गो बायलां मदें मोग ना जाल्यार हो मोग भुरग्यां मदें आसचो ना. ह्या भुरग्यां मदें हो मोग आसचो ना. मोगान भरलेलीं मनशां ती जावची नात. कित्याक आवय बापूयच मोगान नात जाल्यार भुरगीं कशीं मोगान जियेतलीं काय? आनी शेदना हो मोग ह्या कुटुंबांत वचता तेन्ना दाखयता हो कुटुंब सांगाताक जियेतात म्हूण. हो कुटुंब सांगाताक जियेतात, मोगान ती जियेतात म्हूण दाखोवन दिता. आनी त्या देखून जेन्ना मोग वचता तेन्ना, ह्या कुटुंबांत मोग वचता तेन्ना थंयसर एकामेकाक ती वांटून दितात. एकामेकाचो हुस्को ती धरतात. एकामेकाक ती मोगान पळयतात. इतलो वचनादीक मोग हो कुटुंबीक जिविताचो. आनी त्या देखून हो मोग पयलो गो बायलां मदें सवें आसूंक जाय. आनी तांच्या मदें आसलो मोग भुरग्यां सवें वांटूंक जाय. आनीक तांच्या जाणट्या आवय बापाय सवें हो मोग दाखोवंक जाय. तांकां भायर घालून न्हय, ती तुज्या कुटुंबाची वांगडी, तांकांय भितर घे. हो विशय दुसरे फावटी आमी नियाळचो. दुसरो खांबो जावन आसा मागणें कुटुंबांत. क्रिस्ती कुटुंबीक जिविताचो मुख्य आंच जावन आसा मागणें. एक म्हणणें आसा, फॅमिली प्रेज टुगेदर ऑलवेज स्टेज टुगेदर. म्हणजे फामील जी सांगाताक रावता ती सदांकाळ सांगाताक जियेता. आनी जेन्ना मागणें कोत्ता तेन्ना तूं तुज्या कुटुंबा बरोबर तूं मागणें कोत्ता तेन्ना तूं एकटो ना. गो बायलां आनी भुरगीं आनी ती जाणटी आसली ती न्हय, तितलीच न्हय, तुमच्या सांगाताक तुमच्या कुटुंबांत आसलोय जेजू तुमच्या बरोबर मागण्याक तो बसता. आनी त्या देखून कुटुंबीक जिवितांत मागण्याक वेळ दिवंक जाय. आजकाल आमच्या कुटुंबांनी मागणी उणी जाल्यात. चडल्यात सिरियल. भुरगीं बायल टीव्ही पळयता, गो दुसरे कडेन भोंवता. आनी मागीर कुटुंबांत फूट पडोंक पावता. कित्याक? मागणें ना. मागणें म्हणलें ना. आनी मागणें ना देखून कुटुंबाची घुसपागोंदळ जावंक ती पावता. जर तर तुजो कुटुंब मुळावी इगोर्ज, बाबाटाची इगोर्ज जाल्यार तुज्या कुटुंबांत हें मागणें आसूंक जाय. हें मागणें चड म्हत्वाचें, चड गरजेचें. आनी तिसरो खांबो कुटुंबाचो जावन आसा समजिकाय आनी भोगसणें. हें चड गरजेचें. गो बायलांनी एकामेकाक समजून घेवंक जाय. गो बायलांनी एकामेकाक भोगसूंक जाय. आनी जेन्ना तुमी एकामेकाक समजतात आनी एकामेकाक भोगसून जियेतात तेन्ना तुमचो घोराबो मोगाचो घोराबो म्हूण तुमी दाखोवन दितात. त्या देखून कुटुंबांत सगळीं एका मोनाची न्हय. मोनां वेगवेगळीं. बायलेचें मोन वेगळें, दादल्याचें मोन वेगळें. पूण एका काळजाची जावंक जाय. मोन वेगळें जायत पूण काळीज एकूच जावंक जाय. कित्याक? लग्न जाताना तुमी दोगांयनी हो कुटुंब घडून हाडूंक येवचिले. आनी त्या देखून एका काळजाची जावची चड गरजेची. जेन्ना तुमच्या मदें, गो बायलां मदें, वो कुटुंबा मदें तंटो उप्रासता तेन्ना एकामेकाक समजून भोगसून मोगान
तुमचें कुटुंबीक जिवीत मुखार व्हरचें चड गरजेचें. जर तर कुटुंबीक जिवितांत बोगसोणें ना जाल्यार हो कुटुंब मुखार वचना. त्या देखून म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, नाजारेचो कुटुंब, पवित्र कुटुंब आमी म्हणटा तो आमकां एक नमुनो कसो दिला. कसलो नमुनो जायत तो. ह्या कुटुंबांत सदांच मागणें वसतालें, मोग वसतालो, समजिकाय वसताली. आनी त्या देखून तांच्या भुरग्याक तांणी देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान वाडयलो. जेजू पेल्याच्या आनी देवाच्या मोगान वाडलो कित्याक आवयन बापायन ताका हें शिकयलें. जेजू ह्या कुटुंबाचो देव जावंक पावलो माज आनी केंद्र. ह्या कुटुंबांत तोच भावार्थ आवयन बापायन आपल्या भुरग्याक तो दिलो. आनीक होच भावार्थ जेजून जो तांच्या आवय बापाय कडल्यान मेळ्ळो, ताच्या आवय बापाय कडल्यान मेळ्ळो, तोच भावार्थ ताणें दुसऱ्यांक वांटलो. ह्या कुटुंबांत सदांच कुशालकाय आसली कित्याक देव तांच्या सोबें आसलो. देव नासल्या भाशेन ती जिवंक नात. देव तांच्या मदें आसलो देखून ह्या कुटुंबांत सदांच कुशालकाय आसली. आनी तेच परी आमी म्हणटा दोयाळपण ह्या कुटुंबांत वसतालें. दोयाळपण हो कुटुंब सदांच दोयाळ आसलो. कित्याक जर तर सायबीण मांयच्या जिवितांत आमी पळयलें जाल्यार काना गांवांत लग्नाच्या वस्त्र्यान सोरो काबार जाल्लो. सोयरी कशी गेल्ली, तिच्यान म्हळें येतालें म्हाका कित्याक पडलां, हांव सोयरें, जाय जाल्यार करून दी. ना, तिका शेजाऱ्याचो हुस्को जालो. हुस्को जावन दोयाळपणीन आपली दोयाळाय तिणें दुसऱ्या सोबें दाखयली. आनीक हे दोयाळेक लागून जेजून काना गांवांत आपली पयली मिलाग्र केली. आनी त्या देखून हांव परत म्हणटा, हो नाजारेचो कुटुंब जावन आसा पयली पवित्र सभा, मुळावी पवित्र सभा. कित्याक जें कितें हांवें सांगलां तें सगळें ह्या कुटुंबांत दिसून येता. आनी त्या देखून हो नाजारेचो गोराबो, हो पवित्र कुटुंब आमकां नमुनो जावंक जाय. कितें करूंक? आमचो कुटुंब ह्या कुटुंबा भाशेन मांडून हाडूंक, पवित्रपण आमच्या कुटुंबांत वचूंक, आनी अशें एक पवित्रपण आसलें कुटुंब आमचें वाडोवंक आनी चडूंक, आनीक ह्या नाजारेच्या कुटुंबा भाशेन जावंक आमचो प्रयत्न जावंक जाय. तर म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, ही कृपा ह्या पवित्र कुटुंबा लागीं मागून घेवया म्हणून आमचो गोराबो तुज्या गोराब्या सारको जावं दी.